हाय माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे सगळी? बरी हाय न्हू? हांवूय बरें हा. आयज हांव म्हगेले बाबा गेले बाल्टिमाचे पिक्चर्स तुमकां शेअर करतले. ओके, सो तेज्या पयलीं हांव तुमकां म्हगेली डिलिव्हरीची स्टोरी सांगता. इट्स नॉट अ स्टोरी, इट्स अ रियल लायफ स्टोरी. ओके, सो सांगता तुमकां. आमगे बाबा 10 तारखे जाल्लो जानेवारीचे 2024 ह्या वर्सा. ओके, सो आनी म्हाका डेट दिलेली 11th जानेवारी. ओके, सो त्या एक दिसा केन्ना 8 तारखेर हांव चॅकअपाक गेलेलें जानेवारीचे. सो डॉक्टर म्हणपा लागलो बेबी चड व्हडली हा आमी म्हणपा लागलो. सो म्हाका ताणें मागीर सोमती डेट दिली 11 तारखेर. ओके, म्हाका खबर ना तें ऑपरेशनाक काडलें म्हणून म्हाका. ओके, सो ते म्हणपा लागलो गॅस्टर ऑयल बी घेवन यो म्हणून. कित्याक मागीर हांवें डॉक्टरा विचारलें, डॉक्टर म्हणून सांगलें डिलिव्हरी कितें जातली काय म्हणून नॉर्मल करपा आमी ट्राय करया म्हणपा लागलो. सो म्हाका 10 तारखेर रातचें एडमीट जावं म्हणलें. ओके, आनी त्या दिसा वयतूक रातचें ते गॅस्टर ऑयल दितले पिवपाक कितें, आनी मागीर जायना जाल्यार मागीर चोवया म्हणपा लागलो. सो मामा खबर आहा नुसता म्हाका ऑपरेशनाक काड म्हणून. म्हाका कांय सांगना ती हांव भितो म्हणून. ओके, सो 8 तारखेर गेलें घरा चॅकअप बी जायन. आनी मागीर आमगे एक फॅमिली फादर आहा. मामान ताका सांगलें फादरा अशें करून मार बी म्हण म्हाजे पासत. सो तेजी मामी बी अशें करून प्रेयर कोत्ता. ओके, सो ते सांगलें, तें मागीर सांगलें म्हाका कितें कितें करपाचें तें हांवें केलें. तें कितें सांगलें चोय म्हाका ती म्हणपा लागले ब्लेसड सॅक्रमेंटा ना एक फूल घे म्हणपा लागलें गार्डनांतले ब्लेसड सॅक्रमेंटा कडेन लाय आनी मागीर पोटा लाय म्हणपा लागली. मागीर म्हाका व्हरपा बी कोण आसोना आनी तेन्ना म्हाका 9 months ऑलरेडी लागलो न्हू, ऑलमोस्ट कंप्लीट जावपा येयलेलें. सो म्हाका बायकान बी वचपा जायना जालें. सो मागीर म्हाज्या मामान म्हाज्या भयणी सांगलें मातशें तूं वोसान यो म्हूण इकोचेन ब्लेसड सॅक्रमेंटाचो तेका लायन हाड म्हणून. मागीर आनी म्हणपा मागीर ते हाडलें, ते पोटा बी लायलें आनी ती आंटी म्हणपा लागली धूप बी घाल म्हणपा लागली. म्हाका धूप बी घायलो. ओके, आनी रातचें अशें करून जेवण करून बेश्टें वॉक केलें भायल्यान हांवें मामान आनी डाडाय कोत्तालो. सो आनी हांव जोबर अशें करून वॉक बसून कोन्न नाहलें कोरीन नाहलें. मागीर म्हाका कजन पासून म्हणटालें मागीर मातशें छोड वॉक कर गो नॉर्मल जातलें बेगीन सुणटलें बी म्हणून. हांव रोखडें टायर्ड जातालें, म्हाका जायना नाहलें चड चलपा बी अशें करून. म्हाका सारकें फुगासां मारतालें. सो कोन्न नाहलें. मागीर त्या दिसा रातचें 9 तारखेर ते रातचें वॉक बी कोन्न येयलें आनी हांवें म्हणलें असो टायर्ड फील जाता. सो मागीर ती म्हणपा लागली असो न्हीद म्हणपा लागली. मागीर हांव न्हिदलें. मागीर वेलसून फोन केलो म्हाका. मागीर तेका उलयता आसतना अशें करून बस पेन येवपा लागलो पोटार. मागीर तो म्हणपा लागलो मामा तेंका सांग आनी ऑलरेडी कितले 11 o'clock जालें. हांवें म्हणलें ना रे म्हणलें बेश्टें दुखता आसता म्हणलें कित्याक म्हाका मातशें अशें करून दुखतालें. मागीर म्हाका चड कशें दुखपा लागलें. मागीर मामा उठयलें रातचें उठय आनी मागीर मामा म्हणपा लागली तितीना फोन करुया म्हणपा लागली. ती अशें करून नॉक जाली. मागीर ती म्हणपा लागली तितीन म्हणपा लागलें आमी हॉस्पिटलां व्हरया म्हूण तेका. मागीर तुमकां सांगलें ना लास्ट विडियो न्हू, ते मागीर ड्रायव्हरा बी आपयलो. मागीर ती आमच्या बारा हॉस्पिटलां येयली. मागीर म्हाका सारकें आख्खें वाट अशें करून पोटा दुखता आनी हांव हिंगा हालें हांगासाय हालें आनी मागीर सासमाय थिंगा हालें घरा हालीं माणक्या शिरोड्या. ओके, सो मागीर मामान ती फोन केलो हॉस्पिटलां यो म्हणून. मागीर ती येयली हॉस्पिटलां सगलो ना हय ती म्हणपा लागली पयलीं वचोन तुमी चोया म्हणपा लागलें कित्याक लास्ट टायमी म्हाका तशें जालें तशें करून पोटा दुखपा लागलें बट कांय जावं नाहलें. सो आमी गेली. मागीर डॉक्टर म्हणपा लागली भुरग्यागे रोप हाडला तुगे रोप हाडला म्हणलें ना. मागीर सासमाय फोन मारलो कित्याक म्हागे रोप बी सगलें थिंगा आहालो. बेबी गेलो रोप बी सगलो. मागीर सासमाय मागेली रोप घेवन येयली. ती पावता म्हणल्यार म्हाका येलें लेबर रुमा. सासमाय पावता म्हणल्यार म्हाका लेबर रुमा येलें भितर. ओके, मागीर सगलें ECG बी सगलें काडलें. बेबीगे हार्ट बीट बी चॅक केलें सगलें बरें. मागीर म्हाका तेगे ड्रेस दिलो घालपा बी.
आनी दवरलें न्हिदायन आनी भयणी उस्त काय खबर ना त्या उस्ता येवन चोयता आमगे रुमा येवन चोय चोय हांवूया काय म्हणून मागीर जाणां सांगलें तेका कित्याक आमी ते न्हिल्ले आहा तेन्ना तेका उठावन हायलें. ओके सो मागीर जाणां सांगलें तेका हॉस्पिटलान येयलें म्हणून म्हाज्या उठपालें आपणा कित्याक उठाव ना आमी म्हणून अशें करून. ओके मागीर गेली मागीर येलें लेबर रुमा बी आहलें 2-3 हांव मागीर पेन येवपा लागलो. मागीर सारकें रडपा लागलें इतलें दुखपा लागलें. मागीर एक डॉक्टर येयलो डॉक्टरा चेडो तो येयलो चॅक करपा. तो म्हणपाक जायत टायम आहा डिलिव्हरी जावपाक. सो मागीर तो गेलो. मागीर म्हाका सारकें पोटां दुखता सारकें कितें जाता म्हूण कळना अशें करून. मागीर मोतीर उडपा लागलो कित्या म्हूण प्रेग्नंट जालें अशें करून बी थॉट्स येवपा लागले. इतलें म्हाका पेन जावपा लागलें कित्या म्हूण अशें करून सारकें नेगेटीव थॉट्स येवपा लागले. मागीर मागे मादर इल्लो येयलो तेणें होली वॉटर बी घेवन येयली. मागीर सिस्टरीन म्हाजे होली वॉटर बी पिवपा दिलें. तेजे उपरांत मामा येयली. मागीर ती 3 येयल्या भितर ब्लेसींग दिली आनी मागीर ती गेली भायर. मागीर हांव सारकें बॉब मारता. सिस्टर म्हणटा अशें करून बॉब मारनाय भुरग्यागे हार्टबीट मागीर हें जाता म्हणून म्हाका सारको कंट्रोलू जायना आहलें. मागीर हांव दिसायणी ते दिसायणी सारकें रडटा जायना म्हूण म्हाका कडेन सोंसपाचें म्हणपा लागलें. तूं अशें रडत रावलें जाल्यार तुका ऑपरेशन पडटो म्हणपा लागली. हांवें सिस्टर म्हाका जायना म्हूण सांगलें. अशें करून बॉब मारपा लागली. रडपा लागली जातोलें अशें करून हें करपा लागलें. म्हाका बरी हांव सिस्टर. ओके अशें करून मागीर तरी पूण जायना म्हणल्यार डॉक्टर कितले टायम उरला जायत टायम म्हणपा लागलें. तूं मॉर्निंग बी सुणटो म्हणपा लागलो अर्ली मॉर्निंग अशें करून 5 o'clock बी तशें करून. हांवें तेन्ना टायम जालो की 12:30 कितें जालेली. म्हाका पी ईता सारको कंटिन्युअस. पयलीं ते वॉटर बॅग आहा ते बस जातो म्हणपा लागली. ओके आनी एक सायडी मागीर खंय येवपा आहलो त्याच दिसता वय तो एअरपोर्टार आसतना उलयतालो तेका घरा कडेन पीन येता सांगलो चोय तुमकां. आनी तो मामा उठाय म्हणटा चोय तेन्ना तो एअरपोर्टार आहलो तो. आनी तेका काय खबर ना मागीर म्हाका कितें जालें तें. मागीर तेणें हांव हॉस्पिटला पावता फोन केलो दिसता हांव कोणाक केलो म्हणून. मागीर तेका सांगलें म्हाका लेबर रुमा बी येयलें म्हणून. मागीर तो फ्लायटार बसलो मागीर तेका कांय खबर ना. ओके मागीर जायते वखतान कितें वॉटर बस जालें म्हाका टायम खबर ना कितल्या जालें तें. मागीर हांवें सांगलें सिस्टरी मागीर वॉटर बस जालें म्हणपा लागलें. तरी पूण राव म्हणपा लागली. हांवें म्हणलें डॉक्टरा आपय म्हणून. मागीर जायतो डॉक्टरा आपयलें. मागीर डॉक्टर येयलें अशें करून चॅक बी केलें. मागीर डॉक्टर म्हाका एप्रिशिएट करपा लागलो वेरी गूड अशें करून म्हणून हें करपा लागलो. आनी मागीर 4:55 केन्ना बाबा जालो. मागीर हांवें म्हणलो पयलें हांव कित्याक प्रेग्नंट जालें आनी बाबा चोयता सगलें इसरोलें. इतलें म्हाका हॅप्पीनस येयलो म्हागेलें अशें करून. मातशें चोयलें मागीर म्हाका बेहोश केलें की तें इंजेक्शन कितें माल दिसता. मागीर म्हाका स्टिचीस पडलो न्हू. स्टिचीस बी पडले मागीर म्हाका कांय खबर ना. मागीर जायतो वखतान मागीर हांव अशें करून हें जालें ओके कॉन्शियस. मागीर सिस्टर म्हणपा तूं जाणा कोण जाला म्हणपा लागली. हांवें म्हणलें ना म्हणलें बाबा जाला म्हणपा हांव सारकें हॅप्पी जालें सारकें. पयलीं म्हणलो हांवें कित्याक प्रेग्नंट जालें बट बाबा चोयता सारकें हांव इतलें हॅप्पी जालें. सगळें तो पेन बी आतां सगळें गेलो कसो. आनी मागीर गोवा कांय खबर ना. मागीर तो लँड जाता तेणें फोन केलो म्हाजेचेर फोन करपा लागलो. मागीर हांवें चोवून आहलो तेगे फोन. मागीर ताणें आपणा मामीक मारलो दिसता. मागीर कितें जालें की तेका अशें करून विचारपा लागलो तो कितें जालें अशें करून म्हणून सारको टेंशन कसो जालें तेका सांग कितें जालें. मागीर सांगलें तेका मागीर ना पयलीं सांगपा ना आहलें तेका येवन चोवू दी म्हूण सोमतें. मागीर तेका जायना जालें. मागीर तेका सांगलें बाबा जाल म्हूण. हांव तेगे रिएक्शन सारकें. मागीर येयलो तो हॉस्पिटलान लिस्टन आमगे तो बाबा पाद्री केल चोय तो घेवन येयलो तेका. तो इतलो हॅप्पी जालो बाबा चोयन. ही मुगे स्टोरी. दिस वॉज माय स्टोरी. आनी सगळीं मागे पेरंट्स मागे इनलॉज सगळें हॅप्पी जाल सारकीं.
हे कजनूय म्हणपाक लागली आमची चिंतोंक ना म्हणटकी अशें करून नॉर्मल डिलिव्हरी जातो म्हणून. आनी हांव सगळ्या थँक्यू म्हणटा म्हाज्या पासत मागलो चोय सगळ्याक हांव थँक्यू म्हणटा. आनी स्पेशली म्हागे अशें फादरी मामीक तेणी सांगलें तशेंय केलें आनी म्हाजी नॉर्मल डिलिव्हरी जाली म्हणून. आनी हांव सगळ्या जेजू सायबीण मागीर सात हातूनीक थँक्यू म्हणटा म्हाजी डिलिव्हरी नॉर्मल जाली म्हणून. हांव नॉर्मल डिलिव्हरीक मागतालें सो थँक्यू सगळ्यांक. मागीर नर्स बी अशें करून चॅकअपा बी येताली न्हू ती मागीर म्हणटाली म्हाका आम चिंतोंक ना म्हणटकेलें नॉर्मल डिलिव्हरी जातली म्हणून. आम दवरलेलें म्हणटकी ऑपरेशनूय जातलें म्हणून. देवानू केलें तें सगलें. सो जेजू सायबीण मागीर सात हातूनीक आर्ग दिता. हांव तुमकोडे बाबागे बाल्टिमाचे पिक्चर्स तुमकां नेक्स्ट विडियोन शेअर करतलें. ओके ते म्हाका सारको नेटवर्क प्रॉब्लम आजून मागीर फिक्स जावूं ना. ओके सो हांव तुमकां नेक्स्ट विडियोन दाखयतलो. म्हाका लेंथी करपा जायना कित्याक तें मागीर अपलोडींग सारकें हें जाता इश्यू जाता मागीर देखून. ओके ट्राय टू अंडरस्टँड माय यूट्यूब फॅमिली. And thank you for watching my video. Bye. Love you all. God bless you all.